प्रत्येक वर्सा आमी पावसा दिसांनी पळयता की मार्केटांतल्यो भाज्यो जावं सगळ्यो कांदे बटाटांची रेट वाडटा. आनी ह्या वर्सा पळयत जाल्यार आतां जे बटाट आसा तेजी आनी कांद्याची रेट 10 रुपया वाडिल्ली आसा आनी वाडपाची आसा अशें कळटा. तशेंच जे टमाट आसा ते पयलीं 60 रुपयान मेळटाले ते आतां 100 रुपयान जाल्लेले आसा. सो अशा तरेन पावसा दिसांनी तेंचे पीक आसा ते कमी जाल्ल्या कारणान तशेंच पावसा दिसांनी हो माल पिड्ड्यार जाता ताका लागून सद्या पळयत जाल्यार कांदे बटाट टमाटाची रेट वाडलेली आसा आनी येणा दिसांनी आनी वाडपाची शक्यता आसा अशें आमकां कळ्ळें आसा. पयलींचे मरे कांद्याचे 40 रुपया आसले किलो, आतां 50 रुपया जाले, 10 रुपया वाडला कांदे. टमाट 100 रुपया किलो, पयलीं आसले ते 60 रुपया, 40 रुपया वाडयला सगळें. कितें कांदे आतां 50 रुपया किलो. व्यापार येवंक जाय न्हू तिंगा मार्केटान, पावस बी आसा ताका लागून माल बी पिड्ड्यार जाता ताका लागून वाडटा. हय, माल क्वॉलिटी इतले बरें ना आनी वाडपाची चान्सीस बी पावसा लागून. हय आसतले पावसान केलें लास्ट म्हणून व्यापार बी येवंक जाय, व्यापारकार येवंक जाय मार्केटान. प्रुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश रावत. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल अँड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.